पवित्र साचे करून निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या स्मरणाचे बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. सतमंता देवा जोर पवित्र देवा स्वर्गार आणि जगमेच्या जेजू क्रिस्ताच्या एकल्यास सुद्धा आमच्या सुया पवित्र आत्म्या गुरवी गुरवी सांभलो आमकां अमृतां जमलो पोंस पिलाता काय कुसले ताका कुर्सात जुळलो तो मेलन लेगी पिलो तो मेल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात सोडलो सबदाचे मुसळी करून येतलो सतमंता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्ताचो एकता पाताचे भोगसणी कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचे बापा सर्गीच्या नांव पवित्र जावं चेरायज आमकां इच्छा कशी सळगां जाता तशी संवसारा जावं. आमचो दिसपट्टो एक रायस आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता जशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. मनमरे कृपेन बोललेस वेस्पो तुजे तेंसा उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो सापू जेजू. आगिंदी मरे देवाची माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मनमरे कृपेन बोललेस वेस्पो तुजे तेंसा उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो सापू जेजू. मागिंती मरे देवाची माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मनमरे कृपेन बोललेस वेस्पो तुजे तेंसा उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो सापू जेजू. मागिंती मरे देवाची माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मनोज बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां सदां सदां काल अशें जावं. ओळखेचें मिस्तेर पयलो मिस्तेर स्वामी जेजू क्रिस्त आपलेच पदवेन तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो. आमचे बापा सर्गीच्या नांव पवित्र जावं चेरायज आमकां इच्छा कशी सळगां जाता तशी संवसारा जावं. आमचो दिसपट्टो एक रायस आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता जशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. मनमरे कृपेन बोललेस वेस्पो तुजे तेंसा उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो सापू जेजू. मागिंती मरे देवाची माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मनमरे कृपेन बोललेस वेस्पो तुजे तेंसा उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो सापू जेजू. मागिंती मरे देवाची माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मनमरे कृपेन बोललेस वेस्पो तुजे तेंसा उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो सापू जेजू. मागिंती मरे देवाची माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मनमरे कृपेन बोललेस वेस्पो तुजे तेंसा उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो सापू जेजू. मागिंती मरे देवाची माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मनमरे कृपेन बोललेस वेस्पो तुजे तेंसा उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो सापू जेजू. मागिंती मरे देवाची माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मनमरे कृपेन बोललेस वेस्पो तुजे तेंसा उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो सापू जेजू. मागिंती मरे देवाची माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मनमरे कृपेन बोललेस वेस्पो तुजे तेंसा उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो सापू जेजू. मागिंती मरे देवाची माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मनमरे कृपेन बोललेस वेस्पो तुजे तेंसा उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो सापू जेजू. मागिंती मरे देवाची माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मनमरे कृपेन बोललेस वेस्पो तुजे तेंसा उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो सापू जेजू. मागिंती मरे देवाची माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मनमरे कृपेन बोललेस वेस्पो तुजे तेंसा उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो सापू जेजू. मागिंती मरे देवाची माये आमा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मनोज बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां सदां सदां काल अशें जावं. दुसरो मिस्तेर स्वामी जेजू क्रिस्त जिवन जातो 40 दिसांनी परजोळीत स्वर्गार चडलो. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायस आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसटी पटो एक राज आमकां दी आनी आमी चिकलल्यांक बसता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताण्या कोणाका पनडांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा उसऱ्या भितर तूं सोदो आनी सोदो चापू जेजू. बेगीन मरे देवाची माई विनंती कोर आतां आमच्या मनाच्या रामेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बेगीन मरे देवाची माई आम्हा पापियां विनंती कोर आतां आमच्या मनाच्या रामेन.
मानवरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे दय असा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो आपूच येसू बेगीन मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आमच्या मनाच्या रामेन. मानवरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे दय असा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो आपूच येसू बेगीन मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आमच्या मनाच्या रामेन. मानवरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे दय असा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो आपूच येसू बेगीन मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आमच्या मनाच्या रामेन. मानवरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे दय असा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो आपूच येसू बेगीन मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आमच्या मनाच्या रामेन. मानवरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे दय असा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो आपूच येसू बेगीन मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आमच्या मनाच्या रामेन. मानवरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे दय असा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो आपूच येसू बेगीन मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आमच्या मनाच्या रामेन. मानवरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे दय असा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो आपूच येसू बेगीन मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आमच्या मनाच्या रामेन. मानवरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे दय असा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो आपूच येसू बेगीन मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनोदी कोर आता आमच्या मनाच्या रामेन. महिमा बापाक कान पवित्र आत्म्या आदी आता सदां सदां काल आमेन. म्हजो जेजू निवार आमकां निवार आमकां एमगणांतल्या शांती सगळ्या आत्म्यांक स्वर्गार वर करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो मिस्तेर समे जेजू क्रिस्त स्वर्गार वेतोस पाटयलो देव स्प्रीत सांताक सेनकाल म्हणलेले स्वाती जोय आंकवा मारिया आनी आपोस आसले. आमची बापा सर्गीच्या चेना पोवी जावं चेरायज आमकां इच्छ कशी सगा जाता तशी संवसारा जावं. आमचो दिसपट्टो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. मान मरे कृपेन बोलले चेतांच्या उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदोचो आपूं जेजू. मागीर ती मारे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बोलले स्वेस्पो तुझ्या थंयचा उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदोचो आपूं जेजू. मागीर ती मारे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बोलले स्वेस्पो तुझ्या थंयचा उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदोचो आपूं जेजू. मागीर ती मारे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बोलले स्वेस्पो तुझ्या थंयचा उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदोचो आपूं जेजू. मागीर ती मारे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बोलले स्वेस्पो तुझ्या थंयचा उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदोचो आपूं जेजू. मागीर ती मारे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बोलले स्वेस्पो तुझ्या थंयचा उसऱ्या मदें तूं सोदोय आनी सोदोचो आपूं जेजू. मागीर ती मारे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बोलले स्वेस्पो तुझ्या थंयचा उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदोचो आपूं जेजू. मागीर ती मारे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बोलले स्वेस्पो तुझ्या थंयचा उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदोचो आपूं जेजू. मागीर ती मारे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बोलले स्वेस्पो तुझ्या थंयचा उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदोचो आपूं जेजू. मागीर ती मारे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बोलले स्वेस्पो तुझ्या थंयचा उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदोचो आपूं जेजू. मागीर ती मारे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मयबाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां सदां सदां काल अशें जावं. म्हज्या जेजूस बोगूस आमकां निवार आमकां मरणांतल्या शांती सगळ्या आत्म्यांक स्वर्गार वर करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो मिस्तेर सोम्या जेजूच्या मरणा उपरांत 100 वर्सांनी आंकवा मारे कुडी आत्म्या सय स्वर्गा वेली. आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसटी पडटो एक राज आमकां दी आनी आमी चिकलेल्या मुश्तां तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां कोणांतल्या आमकां निवार.
नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुझे तैसा दुसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझा पूज येसू बेगीन मरे देवाची माई आपापा विनंती कर आता आमच्या मनाच्या रामेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुझे तैसा दुसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझा पूज येसू बेगीन मरे देवाची माई आम्हा पापियां विनंती कर आता आमच्या मनाच्या रामेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुझे तैसा दुसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझा पूज येसू बेगीन मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आमच्या मनाच्या रामेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुझे तैसा दुसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझा पूज येसू बेगीन मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आमच्या मनाच्या रामेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुझे तैसा दुसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझा पूज येसू बेगीन मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आमच्या मनाच्या रामेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुझे तैसा दुसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझा पूज येसू बेगीन मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आमच्या मनाच्या रामेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुझे तैसा दुसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझा पूज येसू बेगीन मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आमच्या मनाच्या रामेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुझे तैसा दुसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझा पूज येसू बेगीन मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आमच्या मनाच्या रामेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुझे तैसा दुसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझा पूज येसू बेगीन मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आमच्या मनाच्या रामेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पो तुझे तैसा दुसऱ्यामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझा पूज येसू बेगीन मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आमच्या मनाच्या रामेन महिमा बापाक पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आतां सदां सदां काल आमेन ओ म्हजे जेजूस भोगोस आमकां निवार आमकां कोणांतल्या वशांतली सगळ्या आत्म्यांक स्वर्गाक वर करून चड गरज आसलेल्यांक पांचवो मिस्तेर पयत तितवेन आक्वामारीच्या मस्कोटार मुकुट घालो आनी गेली तिका सरकार आनी संवसाराची राणी आमची बापा सुर्गीच्या शेना पवीस जावं चरायज आमकां कशी सरकार जाता तशी संवसारा जावं आमचो दिसपट्टो एक रायसायस आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तळणेत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन बोलले स्वेस्पो तुझे थंयसा उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो सोपू जेसू भगिनी मरे देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले स्वेस्पो तुझे थंयसा उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो सोपू जेसू भगिनी मरे देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले स्वेस्पो तुझे थंयसा उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो सोपू जेसू भगिनी मरे देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले स्वेस्पो तुझे थंयसा उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो सोपू जेसू भगिनी मरे देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले स्वेस्पो तुझे थंयसा उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो सोपू जेसू भगिनी मरे देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले स्वेस्पो तुझे थंयसा उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो सोपू जेसू भगिनी मरे देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले स्वेस्पो तुझे थंयसा उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो सोपू जेसू भगिनी मरे देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले स्वेस्पो तुझे थंयसा उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो सोपू जेसू भगिनी मरे देवाची माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले स्वेस्पो तुझे थंयसा उसऱ्या मदें तूं सोदो
आनी सदो सापू जेजू मागीर ती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे एक रुपयान बोललेस वेस्पो तुझे थंयसा उसऱ्या मदें तू सदो आनी सदो सापू जेजू मागीर ती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अनोद बापा आनी पुताक आनी पवित आत्म्या आदी आतां सदां काल अशें जावं. नमन जेजूस बोगस आमकां निवार आमकां गुणांतल्या अशांतली सगळ्या आत्मेक सरकार गोरपो करून चड गरज आसलेल्यांक. नमान राणी गगमेत आमचे तुमी आमचें जिवीत आमृतान अमृतान आमी वरसो पोदेशी आमी विशी बोडदेशी बाळगा विची दुखोलो मारता हे दुखाच्या कोणा नासतना संस्कार सोडून रुदून करून मागीर तुका प्रार्थना आमचे देल शरतनी तुजी काकुटीची नदर घाल कोण वाडे आनी आमकां संपद सपरांत तुजो पुची सो आमकां दाखय. मागीर आमचे खातीर माग जेजू क्रिस्तान बसयला ते आमकां फावो सांगचे. बाप साहेबा इथे साप आसत आमचे बापा सुर्गीच्या चेना पोवी जावं चारायस आमकां इची कशी सगत जाता तशी संवसरां जावं. आमचो स्पोटो एक रायसायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. मान मरे एक रुपयान बोललेस वेस्पो तुझे थंयसा उसऱ्या मदें तू सदो आनी सदो सापू जेजू मागीर मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. अनोद बापा आनी पुताक आनी पवित आत्म्या आदी आतां सदां काल अशें जावं.
तारकाय बेगीन बेगीन ओळभावेली उतरुशी तारकाय बेगीन बेगीन ओळभावेली उतरुशी काळगा तुमी काढू कामका उजवाडा तू हाडू कामका आमची पातकां उजरून हाडून सास्ती चिडेक दाखोवंक बोल तारकाय बेगीन बेगीन ओळभावेली उतरुशी तारकाय बेगीन बेगीन ओळभावेली उतरुशी. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुमकां दिव. आनी मागीर मोगाचो येवकार आयचे नोवेनाचे भेटेन तशेंच आयज जावन आमी सेवा धर्मीक नवें वर्स सुरू करता. आयज आद्वेंताचो पयलो आयतार. आयचे नोवेनाची भेटयता समुदाय नाकेलीच्या दर एका गोराब्याचेर सायबीण मांयचे सान फ्रांसीस शावेराचे मोजतीन भरपूर आशिर्वाद पडूंक आमी मागुया. तशेंच दिनवासणेन मीस पेटयता फ्रांसीस मिनेझीस आनी ताची फामील. आयज आमचे फिरगोजेन बावतिज्म जातलो रेचल कॅरल पेरेरा इदू बेर्नाद पेरेरा आनी सेलिया कुतिनो हांची देवान तांच्याय गोराब्याचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. हेर सगळी आमची मागणी आमी देवा मुखार दवरुया. खेरीत भाशेन मागुया आमच्या राज्या पासत, आमच्या मुखेल मंत्र्या पासत आनी सगळ्या मंत्र्यां पासत आमी मागुया बरे ते निर्णय तांणी फुडें घेवंक आनी जे चुकीचे आसात ते निर्णय तांणी फाटीं घेवंक तांकां देवाची फावो तितली जाणवाय दी म्हूण मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्याचे क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भावयनो, आयज आमी क्रिस्त येण्याच्या सेवा धर्मांत हो क्रिस्त येण्याच्या काळांत भितर सोदता आनी हो आद्वेंताचो काळ 4 वाती आमकां दिसतात. ह्यो 4 वाती आयज पयली वात आमी जोडयतल्या बोरवंसाची वात आनी केद भाशेन आमचे भितर हो बोरवंसो उत्पन्न करूंक जेजू हुस्कायता की आमी ताका आमच्या काळजांनी घेवंक आमी ताचे कडेन खरे भाशेन उलोवंक आमकां देवाची कृपा मागुया. आनी तेच भाशेन ही आयज वात जोडयता आसतना आमी 2 दिसा आमच्या जिवितांत मागण्यांत वेळ सावया की आमी ताका खरेपणी अनुभवतलीं. तर हें मनान धरून आमी आयची पयली वाट जोडयतले. मोगाच्या बाबयनो, आयज आमी क्रिस्तांच्या सेवा धर्मांत हो नव्या वर्सांत सेवा धर्मीक वर्सांत भितर सोदता. आदलो लिटर्जिकल कॅलेंडर सोंपलो. आयज सावन आमी नव्या लिटर्जिकल कॅलेंडर सुरवात करता. आनी कित भाशेन ह्या अद्वेंताच्या काळांत मागुया जोण एकल्याक कृपा बोळ की आमी सदांच आमच्या जिवितांत दूर दिसपट्टी मागण्यां वरवीं आमच्या कुटुंबान बरें तें येवजूंक बरें तें चिंतूंक आमी मागुया. जायते पावटी आमी चुकल्या,
जर आमच्या जिवितांत ओगेपण आमी सांबाळूंक ना तर ह्या पातकाची दूख धरुया आनी सगळीं बारबर म्हणुया. हांव पातकी सोरपयता देवाक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो प्रात, हो म्हजो प्रात, हो म्हजो बोट प्रात. हे पासत मागीर सदांच सांगपार मारी सगळ्यांक देवतान भोगता आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देव लागीं प्रार्थून मागता. सोरपयता देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Sumia kaklutko, sumia kaklutko, kaklutko. Krista kaklutko, Krista kaklutko, kaklutko. प्रार्थुया. सोरपदवेदार देवा, तुवें बासयलोले आसा सोडवंडाराक बऱ्या कन्याच्यो दिवट्यो घेवन आमी मेळूंक वेचाक आमचीं काळजां सदांच जागीं दवर. अशें ताच्या सांगाता सुर्गींच्या राज्यांत सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू देवशी. तो खरो देव पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेताय राजूर चलयताय सासणाच्या सासना. Amen. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परा, तूंच आमचो बाप, आमचो तारोक, हें तुजें पुर्विल्लें नांव. सर्वेस्परा, कित्याक म्हूण तुज्या रस्त्या वेलीं आमकां कोडसरूंक निर्मिताय आनी तुजी भिरांत दोरिना जावंक आमचीं काळजां दारून करताय. तुज्या सेवका खातीर, तुज्या दायजाचीं कुलां खातीर परतून ये. अंतराळ पिंजून सकल देंवन आयलोय जाल्यार तुजे मुखार पर्वत गडगडून पडटले आसले. आपणाचेर पातयेतल्यांक अशें वागयतले तुजे सारको आनीक देव आसा म्हूण कानांनी केन्नाच आयकूंक ना, दोळ्यांनी केन्नाच पळोवंक ना. प्रमाणीकपणान चलतात आनी तुज्यो वाटो विसरनात तांकां तूं वेंगयताय. आमी पातक केलां तेन्ना तूं आमचेर रागार जालोय. जायतो काळ आमी तुजेर कलपल्ल्यो. आमी सगळीं मेळी कशीं आसल्यो. सगल्यो आमच्यो बऱ्यो करण्यो मेळ्या आंगोस्त्रां सारक्यो. आमी सगळीं बावलोलीं पानां कशीं जाल्यो. वाऱ्या वरीं आमच्या पातकांनी आमकां लुटून व्हेलीं. तुका जागृत करच्याक कोणेंच तुका उलो मारूंक ना. कित्याक तुजें मुखामोळ तुवें लिपयलें आनी आमच्या खोटेपणाचे आदीन तुवें आमकां केलें. तरी सर्वेस्परा, तूं आमचो बाप, आमी माती, तूं कुंभार. कित्याक आमी सगळीं तुज्या हातांचो वावर. देवाचें उतर हें देवाचे वडोपकार. आमचो जबाब जातलो, तुज्या मुखामळाचो पोरसोळ आमचेर पडूं दी. सगळीं म्हणुया, तुज्या मुखामळाचो पोरसोळ आमचेर पडूं दी. तूं इस्रायलाचो गोवली, तर आयक आमकां. तुज्या मुखामळाचो पोरसोळ फांकय, तुजें बोळ उक्तेपणीन दाखय. जबाब, तुज्या मुखामळाचो पोरसोळ आमचेर पडूं दी. दोलबाराच्या सर्वेस्परा, आमी प्रार्थून मागता, आमचेशी परतून ये.
स्वर्गार तावन नदर मार हे तुजे दाख वेलीक कितें जालां तें पळोवंक यो. तुज्या उजव्या हातान लायलोले दाख वेलीक बाळगून सांबाळ. जबाब तुज्या मुखामळाचो पोरसोड आमचेर पडूं दी. तुज्या उजव्याक बसलेल्या पुरुशाचेर तुवें बोलीश केल्ल्या मनशांचेर सदांच तुजो हात दवर आनी कदींच तुजे सरशीं आमकां कडसरून वेचिना. आमकां नव्यान जीव दी आनी तुजें नांव आमी वाखाणटल्या. जबाब तुज्या मुखामळाचो पोरसोड आमचेर पडूं दी. भाग्यवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलोलें पयलें चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, देवा आमच्या बापाची आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सोवें आसूं. तुमचे पासत हांव सदांच म्हज्या देवाक आर्गां दितां, कित्याक क्रिस्ता जेजू सोवें देवाचें देणें तुमकां मेळ्ळां. खरें म्हणल्यार क्रिस्ताच्या एकवटान सगल्या भांडारांची भरती तुमकां मेळ्ळ्या, भोव करून सोर प्रवचनाची आनी सोर जानवायेची, कित्याक क्रिस्ताक दितात ती गवाय तुमचे मोदें गोठ रिगल्या. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे प्रकाशनेन आशेवून रावतना तुमकां कसलेंच आत्म्याचें देणें उणें ना. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या दिसा तुमी अपराधा विणे आशे खातीर तोच तुमकां एकवटा पर्यान तीर करून दवरतलो. जाणें तुमकां आपल्या पुताक जेजू क्रिस्ताक आमच्या सोम्याक एकवटूंक आपयल्यान तो देव विस्वाशी. देवाचें उतर हें देवाचे उपकार. उद्गार. Sorvesporak, soy, sorvesporak, sorvesporak, soy, sorvesporak, sorvesporak, soy, sorvesporak, sorvesporak, soy. तुजी काकलूट आमकां दाखोय सोर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. Sorvesporak, soy, sorvesporak, sorvesporak, soy, sorvesporak, sorvesporak, soy, sorvesporak, sorvesporak, soy. सोर्वेस्पो तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. मार्क प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. उइमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, चोत्राय दोरात आनी जागरण करात, तर वेळ केन्ना पावतलो तो तुमी नकलोत. पयशिल्ल्या गांवांक वेता कोण एकल्याक मनशा भाशेन तें आपलें घरदार सांडून चाकरांनी जोण एकल्यान करूंक जाय तें काम तांच्या हातांत घालून आनी दार राखण्याक चोत्रायन राव म्हूण सांगून तो भायर सरता. देखून तुमी जागृत रावात, कित्याक घराचो दोनी केन्ना येतलो तिनसाण मोदयांनीर वो कोंब्याच्या सादार की सकाळीं तें तुमी नकळोत. ना जाल्यार तो अवचितूच पावता तेन्ना तुमी ताका न्हिदलोली मेळशात. तुमकां सांगता तें सगल्यांक सांगता, जागृत रावात. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबयनो, आयच्या नोवेनाचो विशय आसा ओगेपणाच्या नियाळांतल्यान जिवीत बदलूंक.
बागेवन फ्रांसीस सावेर जालो जेजूचो गोवाय. हें ओगेपण उतर आमच्या कानार सादता तेन्ना जायतें अवघड जाता. कित्याक आमी गोंयकार कशीं जावं हेर वाठारांत रावतलीं मनशां आमकां आवाज जाय. जर तर आवाज ना थंय आमकां बरें दिसना. आमकां अवघड जाता जंय आवाज नासता थंय. कित्याक आमी एकसोरीपण भोगता. जायते फावटी आमकां कोण जाय आसता आमकां दुसऱ्या कडेन उलोवंक ओ दुसरो आमचे कडेन उलोवंक आनी हे भाशेन आमकां बरें दिसता. जेन्ना आमच्या गोंयांत कसलें फुंगसांव जाता आमी बरो गणगण कोत्ता, जावं मुजगांव वाजोवन जावं फोगेटी मारण वाजोवन. हे भाशेन आमकां आवाज भोव म्हत्वाचो जाल्लो आसा. जर तर आवाज ना आमकां शांती दिसता. आमकां शांती आसलोली नाका, आमकां आवाज जाल्लो जाय. हेच भाशेन बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या जिवितान आमी नदर मारली जाल्यार आमी पळयता कशे भाशेन ताणें ओग्गेपणांतल्यान नियाळांतल्यान आपलें जिवीत जेजूच्या हातांत घातलें. जेन्ना तो एक प्रोफेसर कसो वावुरतालो, आपलें शिक्षण तो कोत्तालो आनी तेच भाशेन शिकयतालो, तेन्ना इग्नेशियस ऑफ लॉयलान ताका म्हणलें, वॉट डज इट प्रॉफिट अ मॅन इफ ही गेन्स द होल वर्ल्ड. जेन्ना ताणें 2 पुस्तकां बागेवन फ्रांसीस शावेराक दिलीं आनी हें एक पुस्तक आसलें फॉलोईंग क्रायस्ट. आनी हें पुस्तक ताणें वाचलें आनी पळयलें की खरेंच हें वड थंयसर आसली. कितें म्हूण भोगतलें काय ताणें ओग्गेपणान जिवीत सारलें आनी ह्या उतराचेर हे वळीचेर नियाळ केलो आनी आपलें जिवीत आख्खेंच बदल्लें. आनी आयज तो एक मिशनार कसो आमच्या गोंयांत बागेवन जाल्लो आसा. आनी आमी ताका दर वर्साक जावं डिसेंबराच्या म्हयन्यांत नोवेनान वांटो घेवन ताचो उमोग घेता. आनी पळयता कशे भाशेन आयज पासून तो ताचो भावार जिवाळ आसा. लोक आजारांनी थंयसर वेता. आयज आमी ताची नोवेनां कोत्ता आमच्या फिरगोजेन. तर म्हज्या जिवितान हें ओग्गेपण कशें भाशेन हांव नियाळटां काय हाचेर नियाळ कोत्ता आसतना तुमकां सांगूंक सोदतां. एक फिलॉसॉफर आसलो खंय आनी हो फिलॉसॉफर जायतो चिंततालो. ताच्या मनांत जायते प्रस्न येताले. फिलॉसॉफर म्हणजे तो चिंतोंक जाय कित्याक जाता हें, खंयसर वेता तें, कितें कशे भाशेन जाता तें, हे जायते प्रस्न येतात. आनी हेंच ताच्या मनान येतालें. तेन्ना तो एका बुद्धाक वचूंक मेळटा आनी म्हणटा, जो प्रस्न हांव म्हज्या मनान येता तो हांव विचारतां आनी तो दुसरो आन्सर दिता, पूण त्या आन्सराक परतून म्हाका प्रस्न आसता. आनी हे भाशेन जायते प्रस्न म्हज्या जिवितांत येतात. तेन्ना हे बुद्धान म्हणलें खंय, जर तुका दिसता तुज्या प्रस्नाक आन्सर जाय, जबाब जाय, जाल्यार तुवें म्हाका कितें ना कितें दिवचें पडटलें. आनी तेन्ना ह्या फिलॉसॉफरान म्हणलें खंय, हय हांव कोत्तलो जें कितें तूं सांगता तें. तेन्ना ह्या बुद्धान ताका सांगलें खंय की फकत 2च वर्सां तुवें ओग्गेपणान सारूंक जाय आनी हें केलें जाल्यार हांव तुका सगल्या प्रस्नाक जबाब दितलो. आनी तेन्ना थंयसरूच आनी एक मनीस आसलो खंय, तो हांसूंक लागलो. कित्याक तोय हेंच कोत्तालो की 2 वर्सां सुमार तो ओग्गेपणान जिवीत सारतालो. आनी ताणें म्हणलें खंय, हांव हांगासर आजून पासून आसा आनी म्हज्या प्रस्नाक हांवें आजून पासून जबाब घेवंक ना, तर तूं आनी कितें कोत्तलोय. तेन्ना ह्या मनशान नियाळ केलो खंय, ह्या फिलॉसॉफरान नियाळ केलो की हांव फुडें वेतलो, हांव ही 2 वर्सां हांगासर सारतलो ओग्गेपणान. आनी तेन्ना हे मनशान केलें खंय. आनी जेन्ना 2 वर्सां सोंपलीं खंय, ताच्या मनान कांयच प्रस्न नासले. कित्याक तो ओग्गेपणान
जिवीत सारतालो ताच्या प्रश्नाक आपल्याच मनान ताका जबाब मेळटालो तेन्ना ह्या बुद्धान ताका विचारलें खंय कितें जालें आतां तुका 2 वर्सां सोंपलीं आनी तुका आयज पासून कांयच प्रश्न मेळोंक ना तेन्ना त्या मनशान म्हणलें खंय म्हजे सगळे प्रश्न सोंपले कित्याक म्हज्या ओगेपणांतल्यान म्हाका सगळो जबाब मेळ्ळो आसा म्हाका कृपा मेळ्ळली आसा. हेंच मोगाच्या भाव भयणो आयज जेन्ना आमी भाग्योन फ्रांसीस शावेराचे जिवितांत नियाळ कोत्ता तेन्ना आमी पळयता की जेन्ना ताणें आपल्या जिवितांत ह्या होळीचेर नियाळ केलो ओगेपणांतल्यान ताका सगळो जबाब मेळ्ळो आनी आपलें जिवीत ह्या पोरचे पासत ह्या भावार्था पासत ताणें दिल्लें आसा. आयज आमच्या जिवितांत आमी पळयता कितलो भाशेन आमी आवाज कोत्ता जावं घरांत जावं आमचीं भुरगीं आपल्या कानांत इयरफोन घालता आनी हे भाशेन तांकां दर दिसाक म्युजीक जाय जावं भायर आवाज जाय हो हे भाशेन दुसरो कोण म्हजे कडेन उलयल्लो जाय जर तर म्हजे कडेन कोण उलयना जाल्यार म्हाका बरें दिसना. जर तर हांव तुमच्या जाग्यार आसलो जाल्यार म्हाकाय घोडे आयकोंक जाय ओ हांवें दुसऱ्याक सांगलेलें जाय हे भाशेन जाल्लें आसा. तर आमकां ओगेपणान जिवीत सारलोलें नाका. तर आयज मोगाच्या भाव भयणो जेजू आमकां उलो कोत्ता की जागृत रावात कित्याक जेन्ना तुमचो सोमी येतलो तेन्ना तुमकां कळचें ना. तो सदांच तुमी जागृतायेन तुमचें दीस सारूंक जाय अशें तो सांगता. दो घोडे मदयांनी रेत दो घोडे रातयांत येत तो घोडे सकाळच्या पारार येत तुमी सदांच जागृत रावात. आयज आमी बोरवांशाची वाट पेटयल्ली आसा. तो बोरवांसो आमच्या जिवितांत जेजू उस्कायता जशी परी हो बोरवांसो भाग्योन फ्रांसिसाच्या जिवितांत ताणें दिल्लो आसा तोच बोरवांसो आमच्याय जिवितांत दिल्लो आसा. तो आमी जागृतायेन पळोवंक जाय की खरेंच हांव जेजूचो साक्षी काय. जेन्ना भाग्योन फ्रांसिसाच्या जिवितांत हे प्रश्न आयले तेन्ना ताणें आपलें मन दोळे काळीज सगळें जेजूच्या हातांत दिलें आनी त्या पासत ताणें आपलें जिवीत बदल्लें. आमचें जिवीत घोडे बदलतलें आमी घोडे ओगेपणान आमचें जिवीत सारतलें जेन्ना आमी देवाचो उलो आयकतले तेन्ना आमी जागृताय आमचें दीस सारतले तेन्ना. आमी ह्या क्रिस्त येण्याच्या काळांत आसा म्हणटच आमी ह्या काळांत मागण्यांतल्यान दीस सारूंक जाय. जर तर हांवें दुसऱ्याक दुखयला जाल्यार ताचे पासत आमी मागूंक जाय. आनी जेन्ना भाग्योन फ्रांसीस शावेरान आपल्या जिवितांत सेल्फ डिनायल केलें म्हणजे आप दमावनी आपल्या जिवितांत जें कितें खुशालकाय दिताली तें सगळें सोडलें आनी बापाची खुशी केली. आमी बापाची खुशी करूंक फुडें वचूंक आमकां देव उलो कोत्ता. तेच भाशेन आमी आमचें जिवीत देवाच्या हातांत घालूंक देव उलो कोत्ता. तर मोगाच्या भाव भयणो आयज जेन्ना ह्या नोवेनाच्या दिसान वांटो घेता आसतना जोण एकल्याच्या जिवितांत हो प्रश्न आसतलो की कशे भाशेन हांव ओगेपणान दीस सारतलें तेन्ना हांव म्हजो दीस सुरवात कोत्ता तेन्ना हांव बापाचो आदार मागतां. ओगेपणान हांव दीस सारतां. जायते फावटी अशें जाता की सकाळ फुडें उठ्ठा आमी पयलीं मॅसेज पळयता कोणें म्हाका मॅसेज धाडल्या हांवें मॅसेज ताका रिटर्न करूंक जाय हे भाशेन हे जायते प्रश्न येतात. पूण हें सगळें फाटीं दवरुया आमी ओगेपणान दीस सारुया आनी केच भाशेन देवाची कृपा आनी बळ आमकां अदीक गोठायेन भरतलें. तर ह्या मिसा बेटीन तीच कृपा आनी बळ आमकां मागुया. सगलीं उबी रावया. सगलीं बरोबर म्हणया. सोत मानता देवा सोरपयदार बापाक स्वर्गान पितमीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या तो पळयता आत्म्या उरींग करून सांबाळलो आंकवार मारितायन चोलमलो पोंस बेताणें गोल सोंसले ताका कुस्सा जोडलो तो मेळोन तारकेंत पिलो तो मेल्या मोदें देंवलो सेसा मेल्यार जालो
स्वर्गात चडलो सोर पळयताल्या देवाच्या उज्यार बसला तुवें ताचे जमण्याची मोसमी करून घेतलो सोदमांता पळयत आत्म्या कातोली पळय सभे बदकांचो एकतार बातकांचें बक्षणें कुळीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो देव मागणी आयकता तर आमची कांय मागणी आमी देवा मुखार घालूं येया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी क्रिस्ताच्या मोगाचो खोल अनुभव आपल्या परजेक वांटूंक ते बारी वावुरल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपल्याचें चिंती नासतना परजे सेवे आनी बऱ्यापणा खातीर फावो त्यो सवलती निर्माण करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. क्रिस्ती परजेन जे देवाचें उतर सांगता आनी जे उर्बेन आमी सेवा धर्मांत समोरबितांव ते मोगाच्या कोरण्या वरवीं जिवें करूंक आनी समाजांत जेजूचे गोवाय जावंक सगल्यांक बापाचो आदार मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमी सगल्यांनी आमच्या उलोवपान वागणुकेन दिसा दिसपोट्या जिवितांत जेजूचे सावले काला जिवंक हे पोरी क्रिस्त येणेचो काल फलादीकपणी आनी आमी सारूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. बागीवन फ्रांसीस शाव्यारा भाशेन ओगेपणान नियाळ करूंक आनी आमी वायट जिवीत जियेतात जाल्यार ताजी देख घेवन आमचें जिवीत बदलूंक वावरूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. बोसोरींच्या बापा आयज आमी बागेवन फ्रांसिसाच्या जिविताचेर नियाळ कोत्ता तेच भाशेन ताच्या नोवेनांत वांटो घेता की आमी ताचे भाशेन ओगेपणांतल्यान दीस सारूंक आनी आमचो भावाक ओदीक व्हळादीक करूंक आमकां तुजी कृपा बोळ फाव कर बापा. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. Calvarazo yon onot papa vidinger poros atansada tu sot mogarmur dovidoida taka ek porta igos mata mogal baba doyal node tuci puza corcerini namaskar kaklut dino asteri tic boli son rosnanavi detoita teva burgi tuji mogal bapa doyal node
म्हज्या बाबयन म्हज्यान तुमचें बलिदान सोरपयदा देवापाक मानता तसलें जावन मागात. तुमच्या आदार बलिदान आपल्या मनात आणि मोहिमे आमच्या नाट्य पवित्र देवाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतली ही देणी एकठांय करून आमी तुका ओंपता. ती तूं दोयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशेंच ताचेच वरवीं सासणाची सोडवण चोडूंक आमकां पावशें कर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारान सासणाच्या देवा, सोर काळ्यान सोर तांचे क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या परवाद्यांनी पळगोटलें. उतरावरत्या मोगान आंकवार मारीत ताका सांबाळलो. जाणवायेन ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची ओळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मदीं येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावली. ताका मेळूं आमी सगळीं गितां गावन वाखाणणेची देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सो दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 olbarazo सर्वेस्पर तूं. Povit, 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 olbarazo सर्वेस्पर तूं. Surgari संसार भला तुझ्याच वैभवान. Surgari संसार भला तुझ्याच वैभवान. Unsorgi, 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 Luca soy soy. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सर्वेस्पराचे नावी येता ताका. Unsorgi, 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 Tuka soy soy. बापा, खरोच तूं पळयत आनी सगळी तुजी रोसना तुका वाखाणटा. कित्याक तुजें तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे शक्तीन सोर जीव आनी पवित्रपण उपजोता. उदेंती तावन असमते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक खाशा पोरजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा, खालतेपणी आमी ही मागणी कोत्ता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्या ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार संभ्रमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परेन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आदलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यान सासणीक कोराचें रगत, पातकांचें बोगसोळें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात.
भावा ताचो गुटपोर गोठुया सोम्या जेजू आमी ओडो खाता आनी एक आशिल्ले पियेता तितले फावटी तूं वैभवान येसू आमी तुजें मरण पुरगुटा बापा आमचे सोडूनी पासो तुज्या पुतान सोंसलेल्या कोश्टा मरणाचो ताचे आनंद बरीन पुनो जेवणपणाचो आनी स्वर्गात सोडणेचो आमी भक्तीपणी उगडास कोता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता जे बोलयेन आमकां आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागत जोडल्या तीच बोली आतां तुजी पयस सभा तुका भेटयता तिचेर तुजी दोयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रोगतान पोसताय तांकां ताच्या पयत आत्म्यान भर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटयलोलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव बागेवन तांकवार मारीच्या तुज्या पोती बागेवन झुजेच्या तुज्या बागेवन दोन रुताच्या बागेवन फ्रांसीस शावेर आनी वैभवी रॉक साक्षाच्या आनी सोमेस भोगत्याच्या सांगाता तुवें विचून काडलोल्याच्या दायजांत आमकां वांटो मेळूं तांचे विणवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विस्वास दवरता बापा हे बोलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापाच्या आनी फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पयस सभेच्या सोमेस गवळ्या आनी दोन मुण्याऱ्या बरोबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलोले सगळे पोरचे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पयस सभेक भावतान आनी प्रिती मोगान थीर खोर तुजे उजेर तुवें एकठांय केलोल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दोयेन आयकून घे कोणवाळ्या बापा संवसारांत शिपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय जाल्ल्यांक आमी मागता आमच्या मेल्ल्या भाव भयणांक आनी तुज्या इश्टागतीन ह्या संवसारांत उतरलेल्या समेस्तांक मैपासान तुज्या राज्यांत घे थंय आमी तुजी महिमा भोगूंक सासनाक दादोशी जातले म्हूण आमकां भरोसो आसा क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगल्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पयत आत्म्याचे एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना मोगाच्या बाबयनो बागेवन फ्रांसीस शावेरान ओग्यापणांतल्यान जिवीत आपलें नियाळ्ळें आनी केद भाशेन आपलो वावर जेजू पासत दिलो तेच भाशेन आमी दोन दिसपोटी आमच्या जिवितांतल्यान ओगेपणांतल्यान जेजूक नियाळुया आनी आमचें जिवीत अदीक सुफळ करुया तर ह्या मिसा भेटेंतल्यान आमकां तीच करपा बोळ मागुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडो एक रायज आमकां येवं आनी आमचे चुकल्या बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां धाडया पडूंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडूंडा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोशें उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन मृतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावताची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तुका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन सोम्याची शांती सदां खाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाची शिवी संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर
देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत खोड. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक पयल्यान ती सगळी सुभागी. सोया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका नजरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक निवा खातीर मागणें. मोगाळाचे येसू, तूं भोव पवित्र संस्कारां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटो आत्मीक वाटेन तोरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. सोयी हुंडो जेजून दिलो आमकां असलो फावोर आसलो. आमचो जेजू जेवण जालो आमचे आदली उगीक पावलो. ये जेजू बेगीन तूं ये आत्मो तुका घेवंक रावता. ये जेजू बेगीन तूं ये आत्मो तुका घेवंक रावता. जेजू दिता आपली कुर्बास समोर पिता. देवा मेंढरो आपूण जाला आमा मुशांक कामूंक दिता. ये जेजू बेगीन तूं ये आत्मो तुका घेवंक रावता. ये जेजू बेगीन तूं ये आत्मो तुका घेवंक रावता. मागा देवा माना दिलो कुडी गोठाय तो दितालो. सुरगी उडो जेजून दिलो आत्म्याक गोठाय तो दितलो. ये जेजू बेगीन तूं ये आत्मो तुका घेवंक रावता. ये जेजू बेगीन तूं ये आत्मो तुका घेवंक रावता. पवित्रस्ती हाजीर जाता अस्ती रुपा जेजू रावता. जेवणा रुपा काळजांत रिगता मनशांक गोठाय दिवंक
प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, सासणाच्या जिविताच्या जेवणात तुवें आमकां वांटो दिले आनी ह्या 2 दिसांच्या संवसारांत ओतीर वस्तू मदें आमी जियेताना सुर्गीच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदांच तोखतोल्या देण्याक लाभच्याक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फळ आमकां सगल्यांक मेळूं म्हूण आमी मागता. तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. तुझ्या भावा भयणीनो, आमी सेवा धर्मीक नव्या वर्सान भितर चल्ल्या. आयज आद्वेंताचो पयलो आयतार. आमी जेजूच्या जल्माची तयारी आमची सुरू करता. हे बाबतीन इगोर्जेन घडये चड एक्टिविटीज जावच्यो ना. आमची नवेनां चालू आसा ह्या दिसांनी. पूण तुमच्या घरान भोव करून ही आद्वेंताची रीत तुमी पाळची. जाता जाल्यार जण एकल्याच्या घरान ह्यो 4 वाती तुमी पेटोवन तुमचें मागणें करता आसतना आयचो आयतार करीत भाशेन भरवशाचो आयतार, संडे ऑफ होप, तर एक आयताराक हें तुमच्या घराब्यान हे गूण तुमी घेवचे. आमची नवेनां ह्या दिसांनी चालू आसात. सकाळचें नवेन सुरू जाता 6:45 वाजता. तेर सांत्या उपरांत मीस सेरमांव आनीक नवेन. तशेंच सांजेर 5:30 वाजता तेर्साचें मागणें आनी त्या उपरांत मीस आनी नवेन. आमी बरे भशेन तातूंत वांटो घेवया. जीं कोण नेमलोलीं आसात तीं मिसान भाग घेतात. नेमलोलीं आसात म्हणटा तीं तुमचीं नांवां आमचे कडेन जीं पावलोलीं आसात तीं ह्या मिसान भाग घेता. ज्या कोणाच्यान येवपाक जायना वो येवपाक मेळना तांकां आमचीं 2 मिसां आमच्या यूट्यूब चॅनलाचेर लायव्ह स्ट्रीम जाता. तातूंत आमी घाराच जावन भाग घेवचो. तीन तारखेर आमची परब सोत्रायदोरची. त्या दिसाक फकत 1 मीस जातलें 7:30 वाजता. आनीक नेमलोलीं आसात ती म्हणजे कॅट मेंबर्स जे आसात ते ह्या परबेच्या मिसान सगल्यांच्या तुमच्या नांवान भाग घेतलीं. उरलोलीं आसात ती आमी सगलीं ह्या मिसांत आमी बाराबोर आख्खी पॅरीश कशी, आख्खी फिरगोज कशी आमच्या घरांत रावून जे भशेन आमी फेस्ताकूच गेल्ल्या भशेन आमी बरे भशेन ही परब मनोवया आनी आमच्याच घरान आमी जाता ते भशेन ह्या मिसाचे भेटेन वांटो घेवया. क्रिसमस एक्टिविटी जेन्ना आमी करता, आमची तरणाटीं ही एक एक्टिविटी सुरू करता. इट्स क्रिसमस टायम. थोड्योश्यो एक्टिविटीज तांणी दवरलेल्यो आसात हांगा येनासतना, चडश्यो त्यो ऑनलायन. जीं कोण 10 वर्सांहून भुरगीं ल्हान आसात, बिलो 10 years, तांकां एक्टिविटी आसा पॉप्युलर एट क्रिसमस. क्रिसमस अटायर कसलेंय घालून तांणी आपलो फेवरेट कॅरेक्टर आसा तो डिपिक्ट करपाक जाय. एक सुमार 30 सेकंडाचें धाकटेशें नॅरेशन ताचो व्हिडिओ करपाचो आनी आमकां पाठोवपाचो. 10 ते 16 वर्सांचीं भुरगीं जीं आसात तांकां दवरलेलें आसा शॉर्ट एसे ऑन एनी ऑफ द टॉपीक. कोवीड क्रिसमस, नाजाल्यार माय बेस्ट क्रिसमस, ऑर वॉट इज क्रिसमस फॉर मी, वॉट आय वॉन्ट फॉर क्रिसमस. जाल्यार ह्या चारांतल्या खंयच्याय एक विशयाचेर तुमी तुमची एसे नॉट मोर देन 150 words बरोवन ती टायप करून आमकां पाठोवची. 17 वर्सां आनी वयर, 17 वर्सां आनी वयर म्हणल्यार ती वयर म्हणल्यार कितलीं जाणटी पासून जावपाक जाता. गिव युअर बेस्ट शॉट. तातूंत शूट अ व्हिडिओ गिवींग आउट अ मॅसेज. वॉट डिफरन्स यूथ कॅन मेक दीस क्रिसमस. जाल्यार आतां सद्याक आमच्या गोंयच्या वातावरणांत जें कितें घडटा वो गोंयचे सिनारियो जे भाशेन आसा ताचेर तुमी तुमचो एक व्हिडिओ करचो, नॉट मोर देन 5 minutes, आनी तो व्हिडिओ तुमी आमकां पाठोवचो. ह्यो सगल्यो तुमच्यो एंट्रीज बाय 5th December पावपाक जाय आनी त्यो मागीर आमच्या
SFX यूट्यूब चॅनलाचेर आमी अपलोड करतले हांव. कितल्यांचे ते जजींग करता आसतना आमचे जजीस आसतले, तेच बरोबर एक्स्ट्रा पॉयंट्स जे आमच्या यूट्यूबाचेर घातलेले आसा ताका तुमचे लायक्स मेळत जाल्यार खंय एक पॉयंट, आनीक कमेंट जरी तर तुज्या व्हिडिओचेर येयलो जाल्यार 2 पॉयंट, आनी उरलेले जजींग जे आसा ते आमचे जजीस आसात ते करतले. जाल्यार हातून आमी सगल्यांनी वांटो घेवचो आमच्या घराच रावन. आयज तावन आमी जाणां सरकारान सेक्शन 144 परतून लागू केल्लो आसा सावथ गोवाक. कित्याक केला तो आमकां आमी नकळो. घडी जें कितें चल्लेलें आसा, ज्यो चळवळी चल्लेल्यो आसात त्यो घडी बंद करपाक घडी जाय. पूण सांगलां आमकां बरे भाशेन की कोविड-19 हाका लागून हें सेक्शन 144 लायिल्लें आसा. जायतीं जाणां बराबर मेळना जावपाक. नॉर्थ गोवाक वायरस सावथ गोवाक वायरस लागता तो नॉर्थ गोवाकूय लागता. पूण आसूं कितेंय आसूं, आमी आमच्या सरकारा पासत मागुया जे निर्णय आमचो सरकार आमचे पासत घेता, जो ताळो आसा आमचो लोकांचो गोंयकारांचो ताळो बंद करूंक जरी तर घेता जाल्यार हे तांचे निर्णय फिसकटून वचूं. जे निर्णय आमचे पासत बरेपणा पासत घेता तांकां येस मेळूं, हे आमी मागुया. आमच्या सरकारा पासत आमी मागुया. आमचेच ते आमीच विचून काडलेले, आनी जें कितें चुकीचें ते करतात तें तांणी सोडून दिवंक, आनी जें कितें सारकें करता ताका आमी जणेकल्यान पाठिंबो दिवंक. जे कोण नवे कॉन्फ्रार मेंबर जावपाचे आसात तांकां 30 तारखेर मिसा उपरांत म्हणजे सकाळीं मिसा उपरांत एक ल्हानशी इन्स्ट्रक्शन जमात दवरलेली आसा. ज्या कोणी आपणाची नांवां दिल्लीं आसा नवे कॉन्फ्रार मेंबर जावपाक, तांणी 30 तारखेर ह्या मिसा उपरांत हाजीर जावचें. लग्न जावंक फुडें सरता. जेसन डॉमिनिक फेर्नांडीस तो पूत जोकी फेर्नांडीस आनी पास्किना नातालिया आफोन्सो हांचो रावता रेजिना मुंदी चिकाली. तो लग्न जावंक सोदता शीना लुकस हिचे लागीं. ती धूव जुजे आंतोनियो लुकस आनी लुइजिना रॉड्रिगीस हांची रावता देवसा पिकेन. लग्न जावंक सोदता स्लॉयड लॉरी डायस तो पूत फ्रांसिस्को डायस आनी इजाबेल डायस हांचो रावता चिकाली. लग्न जावंक सोदता आलेशिंद्रिना निशेल साविया फेर्नांडीस हिचे लागीं. ती धूव जोकी कायतान फेर्नांडीस आनी फ्रिजा पियेदा ग्रेगोरिना फेर्नांडीस हांची रावता न्यू वाडें वास्को. लग्न जावंक फुडें सरता पिटर डिसुजा तो पूत फॅलिक्स डिसुजा आनी सेलिना डिसुजा हांचो रावता दाबोली चिकाली. लग्न जावंक सोदता नेत्रा डिसुजा हिचे लागीं. ती धूव रायगोंडा पायगोंडा आनी सुजाता पायगोंडा हांची रावता आकें. लग्न जावंक सोदता एनविल मार्शल डिसुजा तो पूत विलियम डिसुजा आनी पियेदा दरेगो रावता आल्त दाबोली. लग्न जावंक सोदता मोनिका डिसुजा हिचे लागीं. ती धूव जॉर्ज इग्नेशियस डिसुजा आनी सेंड्रा जॉर्ज डिसुजा हांची रावता आल्त पर्वरी. हांचे मदें लग्न जावंक कसलीय आडखळ आसा जाल्यार सांगून दिवचो आमकां कायदो लागता. आनी त्याहून चड ही तरणाटीं जी नवो गोराबो घडोवंक फुडें सरल्यात तांचे पासत मागूंक आमकां सगल्यांक कायदो लागता. कालच्या दिसाक आनी आयच्या दिसाक आमचे पासत मिसाची भेट भेटूंक आनी आमकां देवाचें उतर परगटूंक आमचे मदीं आसलो फादर बर्नर्ड फेर्नांडीस तो पालोटी होम हांगासर आसा. आपलो वावर करता सिमिनारींत पालोटी सेमिनारींत. जाल्यार ताच्या वावराचेर आमी आशिर्वाद मागता. आनी फादर तुका आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमच्या सगल्या वावराचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद आमी मागता. सोर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोरपदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडो
Bagion Francis Xavier आमचे पासत विनोती खोर. Iistase basane amka fagosancia. प्रार्थुया. बापा उदेंतेच्या लोकांक जेजूची ओळख दिवन बागियोन फ्रांसिसाक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देसा देसा लोकांक तुजे पयस सभेन भितर घेतले. त्याच आमच्या मोगाळ सोडूनदाराची ओळख आमच्या काळजान मनशांक दिवचे ताणें आमची काळजां लासूं आनी ताचेर भाव दवरतल्या पयस सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन ताका आनी आमकां संतोश भोगूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू देशी तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजो चलयताय सासनाच्या सासना. देवाचो आदार आसूं तुमचे थंय. San Francisco Xaviera, tuji guru goya shara, tu Jesus ya soy rica, soda soy tigo, otcor maca. Jesus,